काणी अंतर बरयणार स्टॅन अगेरा मुल्की सादर करता रनिटा पायस कारकोळ प्रस्तुत ओमान दुबय तावन रजेर गांवाक येवचें हांवें पयले पावटी न्ही. फाटले 12 वर्सां तावन थोड्या पावटी वर्साक एक पावटी ना तर 2 वर्सांनी तरी हांवें गांवची भेट सराक केल्या. हांव आजून आंकवार. मंगळुरांत म्हज्या मोगाची म्हळ्यार म्हजी मम्मी मात्र. डॅडी सरून 6 वर्सां संपल्यांत. म्हाका भाव नात. एकल्याच धाकटे भयणीक काजार जावन 7 वर्सां जाल्यांत. ते आपले कुटुंबासोवें कॅनडाच्या ब्रॅम्पटनांत वस्ती करता. 4 या 5 वर्सांक एक पावटी ते गांवाक भेट करता. ते रजेर येताना म्हजी रजा ताळ करन हांवें ताका बेटसो अवकाश सुकोवंक ना. तशें टॅलिफोनाचेर आनी ईमेलाचेर आमचो संपर्क जीव उरला. गांवाक येवन 2 दीस जाल्यात मात्र मम्मीन एका विशयाचेर प्रस्ताव काडूंक गळाय केली ना. काजर जा रे पुता, तुवें निराकरसिल्ल्या सैरिकेंक लेख ना, प्राय रावाना. कोणायच्या मोगार आसल्यार सांग, म्हजी आडकळ ना. तुवें ह्या वर्सा काजर जायजेस. काजर आसल्यार तुजे भयण कुटुंबासोवें येता म्हणून भास दिला. मम्मीन कांच दम्मान सांगलें. हांव कोणायच्या मोगार आसल्यार सांगूंक कितें लज? हांवें फाटीं सवाल केलें. तर काजर कित्याक जायनाय? तिणें विचार केलो. कोणी पसंदेचें फावो जाल्लें तर म्हजी आडकळ ना. म्हाका आसक्त नातली. कुंपाद्रीन सांगिल्ली कारकोळची सैरीक कित्याक गंभीर घेवंक नजो? हांवें चेडवाक पळयलां. सोबाई आसा आनी B.Ed केलां. गुणेस्त आनी मान मानसुगेचें म्हूण पोदरनीन सांगलां. तूं तयार आसाय तर आयतारा पोदरनी संगी कारकोळ सरल्या. मम्मीन तयाराय केली. तुजी खुशी. हांवें ना कुशेन तकली हालयली. मम्मीन म्हजी थंड प्रतिक्रिया पळोवन विररायसो हुस्कार सोडलो. काजार फुडार आनी भविश्या विशीं हांवें जायते पावटी आटोव केल्लो आसा. प्राय 35 जाले आसतना आतां काजार असो आटोव केलो ना तर फुडें सारकी सैरीक मेळोवंक गळाय जातली म्हणची सत्राय म्हज्या एगिनान दोस्ताली. पूण फकत प्राय उतरून वेता म्हणून इच्छा या आसक्त नातल्या चेडवा लागीं काजर जावंक जाता? ह्या सवालाक राजांव सोदतना म्हजी उमेद शेळयताली. काजारी जिणयेचें आशा आत्रेक म्हज्या लागीं कित्याक नांत म्हणून मम्मे चिंता आसतली. 10 वर्सां आदीं असले अत्रेगांनी हांव कितलो फुमार जाल्लो म्हणून मम्मी नेणा आसतली. तीं सपनां गोबर जालीं तरी ताची मोर हांव मेकळी करूंक शकलो ना म्हणून हांव मम्मीक कशें समजोवं? म्हज्या देसवाट बोगणाचीं पानां परत विंचून सजोवंक शकची सकत हांवें भोवशें होगडायल्या. मोगान म्हाका दिल्लो अंतर उणें करूंक केदळा सादी जातलें म्हणून हांव निजायकी नेणा. हांवें सर्व वेळाचेर सोडलां. वेळान म्हाका मोगा तेवशीन लागीं ओडलें आनी वेळान म्हाका पयस सोडलें. आतां हांवें कशें प्रयत्नपूर्वकी म्हजी विंचोण करूं? म्हजो वेळ परत येतलो आनी सर्व अंतर उणें करतलो म्हणून म्हजो भरवोसो. मुखल्या आयतारा सांजेर पोदरनी संगी सैरीक पळोवंक कारकोळवेचें प्लॅन मम्मीन नेमियारलें. तेच्यान कितें सूख? काजार जावचे उपरांत न्हेवे म्हणून हांवें म्हाकाच समाधान केलें. म्हजी मम्मी शेनवारा सकाळींच्या मिसाक गेल्ली. हांव आयतारा सकाळींच्या मिसाच्या बेटवणेक भेट केली. आख्ख्या मिसाक हांव सर्व संवसारीक राटावळेतावन मुक्त जावन शिकवण आनी बलिदानाचेर ध्यानीत जाल्लो. हें ध्यान कुंभार सेवंक उबो जाताना अचानक धंडळ्ळें. लायनीक रिगोवंक तयार जाताना सिंतीक पळोवन एका क्षणाक म्हज्या काळजाची उडी सुकली. हांव पयलें तामशेलों आनी उपरांत धवशेलों. 12 वर्सां उपरांत हांवें ताका पयले पटी पळोवचें. ह्या 12 वर्सांनी हांव गांवाक आयिल्ल्या संदर्भी आमची मिलागत जावंक नातली.
ताणें लायनीर ताचे मुखार रावंक जागो दितना म्हजे पांय कांपले. म्हज्या कुडींत वीज सक्ती सारकी तरंगां आदाळ्ळीं. कुमगार स्विकार करन हांव पाटी बसकेर बसलों. मीस आखेर जाल्ल्या फारा उबो जावन भायर मेटां काडलीं. सिंती संगी मी लागत जातली म्हणली अपेक्षा सफल जाली ना. इगर्जेची मेटां देंवन आपले कारा तेवशीन पावलां काडच्या सिंतीक आपोवन 2 शब्द उलोवंक म्हणून प्रयत्न केलें तरी धैर्य जालें ना. तें आज एक सुरें आसलें आनी ताचो घोव सांगता नातलो म्हणच्या कारणाक म्हाका ताचे लागीं उलोवची ओडणी उदेली. म्हज्या लागीं जाप नातली. तशें सिंती आनी ताचो घोव सिप्री म्हज्या वांट्याक परकिनी. आमी एकाच कॉलेजीन शिकल्ल्या. आदीं चिडावन उलोवच्या तितली सळावळ आसली. तवळ अंतर नातलो. पूण आज तवळचो वेळ काळ माजून अंतरूप जाल्लो. तवळच्या तरण्या प्रायेर सिंती संगी प्रेम प्रकरणाक वळख जावन आमी एकामेका काजाराची भास दिल्ली. सिंतीक सोडून हेर खंयच्याय चलये फाटल्यान हांव वचूंक नातलों. तें म्हज्या जिणयेचें पयलें आनी अकरेचें चेडूं जावन उरलें. सिंती संगी म्हजे अत्रेक उमाळूंक लागतना म्हज्या थोड्या खास इश्टांनी सिंतीक सिप्री संगी सळावळ आसा म्हणून सत्राय दिल्ली. मोसरान अशें उलयतात म्हणून हांवें ती सत्राय गंभीर घेवंक नातली. सिंतीचेर दुबाव करच्या स्थितीर हांव नातलों. कॉलेजीचें शिकप आखेर करन हांव गल्फाच्या वाटेक लागतना सिंती रडलें. 2 वर्सांनी फाटीं येवन हांव काजार जातलों म्हणून हांवें उतर दिल्लें. पूण उतर पाळूंक ताणें म्हाका अवकाशच दिलो ना. हांव 2 वर्सां उपरांत गांवाक येवच्या भितर सिंतीचें लग्न सिप्री लागीं जावन ती म्हजे जिणयेतावन अलग जाल्ली. ताणें अशें कित्याक केलें म्हणल्या सवालाक जाप म्हाका मेळ्ळी ना. मात्र न्ही, सिंती सोवें ताचे उपरांत सुकून समेत भेट जाली ना. सिप्री 1-2 फावटी आकस्मीक भेटलो तरी परक्या बरी आमी नटन केल्लें. सिप्री लागीं कित्याक तें काजार जालें? सिप्रीक सिंतीन वळखोवच्या प्रास चड लागशिल्ल्यान हांव आनी म्हजे सांगाती वळखोन जाणा आसल्यां. गिरेस्त बापायचो एकलो पूत. तांकां ट्रान्सपोर्टाचे वयवाट आसले. जायतीं बसां आनी ट्रक्कां तांचे नांवार आशार पाशार जातालीं. चेडवांचो सांगात, पिक्चरां, रेस्टॉरंटां आनी पयशे विबाडचो सिप्रीचो हव्यास म्हणून सडावत जाणा आसले म्हणटना सिंतीक हाची मायेत नातली म्हळ्यार पातयेवंक कश्ट. पूण रेस्टॉरंटांत एकवटून घोव बायल जाल्लो विशय एक अपूट सत. सिप्री लागीं काजार जावचो उद्देश सिंतीक आसलो तर ताणें म्हाका कित्याक मोगाचें उत्तर दिल्लें? म्हजें आनी सिंती मदें कितेंच अंतर ना म्हणून समजल्ल्या म्हाका अचानक वास्तविकता आदलाल्ली आनी आमचे मदें मेजोंक सकनातलो अंतरूप जाल्लो. फाटल्या 10 वर्सांनी सवालाक जापी मेळ्ळ्यो नात. जापी जाणा जावचे प्रयत्न हांवें केल्लेय ना. चलयांच्या संगातावन हांव पयस रावल्लों. लग्नाचे उमेदीतावन हांव मेकळो जाल्लों. आज अचानक सिंती दिश्टीक पडटना ताचे लागीं 2 शब्द उलोवंक हांव कित्याक प्रेरीत जालों? हांव म्हाकाच सांबाळचें आवश्यक म्हणून चिंतून सिंतीच्या चिंतनाचेर खाडू घालें. इगर्जेंत सैरे आनी इश्टांची भेट जाली. थोडे कुट्टून उलयले. थोड्यांनी वळख आसून म्हजी बेपारवा केली आनी थोड्यांतावन हांवें सुखारी मारली. 20-25 मिनटांनी थोडे गप्पे सरले. पूण अकरेक हांव एकसुरो जालों. हांवें घरा वचूंक निर्धार केलो. तितल्यार थोड्यो वस्तू घेवंक हांव सुपरमार्केटीक गेलों. ट्रॉली लोटून सुपरमार्केटीक हांव भोंवंक लागलों. जाय पुरतो सामान घेवन हांव कॅश कावंटराक रिगलों. कावंटराच्या चलयेन बिल्ल करतना म्हज्या दोळ्यांक औचित्य एक दृश्य संपडलें. शॉपिंग कॉम्प्लेक्साक भितर आसच्या कॉफी शॉपाक प्रवेश जावचो सिप्री आनी ताचे बगलेन हालोवन धलोवन आठ नेट व्यक्त करची एक चली. तांचो संबंद फकत इश्टागत म्हणचे प्रास चड मुखार आसा म्हणून नक्की करूंक
सिप्रीचो हात सलयेच्या पेंगटाक रेवाडलो. म्हजी चिंतना घुसपडली. कॅश फारीक करतना म्हजी बोटां कांपलीं. सुपर मार्केटीची बॅगां उबारन ऑटो रिक्षा भितर रिगतना सवालांचो दाळो म्हज्या मनांत वजन भरीत जालो. सिप्रीचें नडतें आजाप पावचें तसलें न्ही. हाचे प्रास कसले वर्ते गूण ताचे कॉलेतींत आसूंक साध्य. कॉलेजींत शिकतना ताचे स्वभावांत भ्रमराची पिसाय खतखत्ताली. आजून ती पिसाय शेळोवंक ना, बगार दाट साय जाल्या. तवळच्या दिसांनी ताणें बदलिल्ले चेडवांक लेख ना. पूण आज काजारी जावन तो असो सुरला. सिप्री आपले अस्कतकायेतावन येदोळ बचाव जावंक ना. भौशा केदीं कसो जावं सोना. सिप्रीची पिसाय ताच्या काजारी जिवितांत देसवाट करच्यांत सफल जावंक ना. ह्या येदोळूच सिप्री आनी सिंती मदें खटपट जावन संबंदांत फुटू जाल्या. ह्या सवालाची जाप जाणा जावंक हांव निजाकी कुतूहल भरीत जालों. तांचे लपटे आपणा कित्याक म्हणच्या चिंतनाक हांवें किमसून चिड्डिलें. मुखलें मेट कितें म्हणून हांव मतींत गुणाकार घाले. दनपारां जेवणाक पोदोर नायिल्लो. मम्मीन सांजेर कारकोळ सैरीक पळोवंक वेचें कार्यक्रम घाल्लें. मम्मीच्या कार्यक्रमांत म्हाका आसक्त नातली तरी हांवें सांगात दिलो. 3 वरांचेर पोदोर सवें आमी कारकोळ गेल्ल्या. चेडवाचो बापूय पोस्ट मास्टर आनी आवय नर्स. तांकां तेगां चेडवां. मालगाडी B.Ed करन उडपी कॉन्व्हेंट इस्कॉलांत शिकयतालें. आकर्शीक आसलें तरी म्हजें मन जिखलें ना. म्हज्या मानसीक सागोरांत सिंती परत प्रवेश जाल्लें. सिंती संगी अंतर पयस करन लागीं जावंक अंतकार्या सुरंगांत उजवाड दिश्टीक पडलो. घरा फाटीं येतास पोदोर्नीन सैरिके विशीं म्हजे अभिप्राय विचारतना हांव चिंतून 2 दिसांनी सांगतलो म्हणून कळयलें. पूण गुपीत हांवें येदोळूच म्हजो इरादो पक्का केल्लो. मुखले दिसांनी ते गांच्या जिणयेंत एक वादळ उपजोवची साध्यता आसली. प्रप्रथम सिंतीक भेटचें आवश्यक आसलें. त्या सांजेर न्हिदोंक वच्या पयलें म्हज्या एका क्लासमेटाक फोन करन हांवें सिप्री आनी सिंतीचो घरचो विळास बरोवन घेतलो. एक आगोचर स्फूर्ती सवें ती रात पसार जाली. दुसऱ्या दिसा सकाळीं आळसाय नासतना सुटसुटीत बोगणांनी हांव उठलो. सकाळींची नितळाय, नाण आनी नाश्तो संपवन हांव न्हेसूंक तयार जालो. 8:30 जाताना म्हजी सवारी सिंतीच्या बंगल्या सरशी पावली. बंगल्याक थोड्याच मिटर पयस आसच्या रेस्टॉरंटांत हांव थोडो वेळ करसिलो. सिप्रीन आपल्या कारार गेटीतावन भायर वेचें देखतस हांवें त्या बंगल्यात येवशीन मेटां काडलीं. सिंतीक मेळोवंक आनी उलोवचो अवकाश तापतलो म्हूण चिंतना काळीज प्रफुल्ल जालें. गेटीर उबो आसच्या सेक्युरिटीन म्हाका आडायलो. नांव सांगतस ताणें फोनाचेर सिंती लागीं संपर्क केलो जायजे. 3 मिनटांनी भितर वचूंक अनुमती मेळ्ळी. प्रमुख दाराचेर ट्रॅक सोटाचेर सिंती म्हजो स्वागत केलो. भौशा व्यायाम करतलें जायजे. तोंडार पाजारलो घाम ताणें खांद्याक रेवडायल्ल्या तुवाल्यान पुसलो. हाय, कसो आसाय तूं? भितर ये, बोस. काल इगर्जेन तुका पळयलो, पूण तुरंत काम आशिल्लें जाल्ल्यान मिसा उपरांत रावंक जालें ना. सिंती नर्ग नासतना उलयतना म्हाका धैर्य भोगलें. मिसा उपरांत आमचो रान पाशार जावचें हांवें देखलें. कशे विशयाचेर येवचें म्हणून हांवें मतींत चिंतना रायलीं. नाश्तो करताय? च्या या कॉफी? नाश्तो करूंक पोटान जागो ना, च्या मेळ्ळ्यार पुरो. हांवें विंचवण केली. अजून दुबय आसाय? काजार जालां? भुरगीं कितलीं? सिंतीन सवालां उडयलीं. म्हजें आजून काजार जावंक ना. हांव हांसलो. दुबयंत नोकरी म्हूण धरून आसा. आर्थीक तोंदरे नात. कोरोडांनी खेळोन आसाय? सिंती हांसलें. आमी माध्यम वर्गाचे. हांव हांसोन जाप दिली. आमचे 1000 कश्टांनी लाखांक पावतात.
पूण म्हजो सिप्री कोरडांचेर न्हिदोन आसा. हंकाराची खर सिंतीच्या स्वरांत निशेतली. आपणाच्या मोगाक धिक्कार जावन सिप्री लागीं कित्याक तूं काजार जाल्लें म्हणचे स्वता फाटलो इशारे म्हज्या मतीक स्पश्ट जालो. फकत पयशे आसल्यार जालें. 10 वर्सांच्या काजरी जिवितांत तांकां भुरगीं नातलीं. काजर जातस कुटाम रुता करी जाय म्हणची फिकीर ना. तासो सिप्री करडांचेर न्हिदोन आसा म्हणटा हें. करडा शिवाय तिसो सिप्री हेर कोणा सांगी न्हिदोन आसा म्हणून ह्या कुड्ड्या स्त्रियेक खबर आसा. ह्या स्त्रियेचो एका काळार आपणे मोग केला तर आज तिका हांवें जिणेच्या अंतकारांतावन बचाव करचें अवश्य जावन आसा. म्हजो निचेव थीर जालो. अंतर पयस करन लागीं सरोंक हांव आशेलो. नौकरान चायेचो सत्कार दिलो. हिणें कसो पावलोय? च्या पियेतना सिंतीन विशयाक खोंच मारली. तुजी आनी सिप्रीची भेट करया म्हणून हेवशीन पावलो. हांवें सवकास जाप दिली. तूं फट उलयताय. सिंतीन खचीत स्वरान म्हजे दोळे फूड केले. मतलब? हांव नर्वस जालों. तूं सिप्रीक आनी म्हाका सांगाता भेटोंक येवनाय. सिंतीन आपलें कोप पाटीं दवरलें. तूं फकत म्हाका भेटोंक आयलाय. सिप्री घरांत हांव वेता पर्यंत तूं आमच्या बंगल्याच्या मुखल्या रेस्टॉरंटांत राखून रावल्लोय. सिप्री वेतस तुवें म्हाका भेटचो अवकाश सोदलोय. आतां मतलब कितें म्हणून विचारचें हक्क म्हाका फावो शिवाय तुका न्ही. खेळांचे वीक्षक विवरण दिल्ले परी ताणें उतरां विंचतना म्हाका कांट्याक बसलो अनुभव जालो. पूण आनी एका दृश्टीन विशयाक येवचो अवकाश सिंतीन म्हाका करून दिलो. आतां फाटीं सरची आवश्यकता नातली. तुजें चलन वलन म्हाका कशें कळीत म्हणून आजापावा नाका. सिंतीन कळीत केलें. आमचें खासगी जिम्नेशियम पयल्या माळयेर आसा. तीं तावन बंगले मुखलें रेस्टॉरंट सारकें दिसता. हांव चीत रेस्टॉरंटाक लागीं तूं दिश्टीक पडटना सहज जावन हांव कुतूहल भरीत जालीं. आतां तूं भेटोंक आयिल्लो इरादो हांवें जाणा जावयेत गी. तुजे आनी सिप्री मदें सर्व सारकें आसा? हांवें ताळो सडील करून विचारलें. तुका कित्याक दुबाव? सिंतीक आदींतावन सालिसायेन जापी दिवची संवय नातली. सवालाक सवाल उबें करतालें. सिप्रीन काल सकाळीं एका चेडवाक वेंगेंत आरावन कॉफी शॉपाक वेचें पळयल्ल्या उपरांत म्हाका तशें भोगलें. म्हजें उतर कितल्या मट्टाक ताचे परिणाम करूंक शकलां तें जाणा जावंक हांवें निरीक्षण केलें. सिंतीचे मुखामळ सवकास धवशेले. ताका म्हजेर पातयेणी उदेली जायजे. हांव सदां तुजें बरेंपण आशेलां आनी आशेता सिंती. हांवें प्रयत्नपूर्वकी म्हज्या स्वरांत मायपास वापरलो. आदीं आमी लागीं आसल्यो. पूण हांव दुबय गेल्ले उपरांत तुवें सिप्रीक वेंचलें. तुवें कित्याक तशें केलें म्हणून हांव तुजो विचार करिना. तुजी तुका वाचपी कारणां आसतलीं. ह्या वरवीं उपसल्लो अंतर हांवें सोसून व्हेला. पूण तुजे जिणयेक कोणेय अन्याय करचें देखताना म्हाका सोसूंक जालें ना. तशें जाल्ल्यान हांव आज हांगासर पावलों. म्हजीं उतरां थोड्या मट्टाक तरी अंतर उणें करच्यांत सफल जालीं म्हणून हांव बरवसलों. तुका हांवें कित्याक आनी कशें पातयेवचें? सिंतीन आपली खंत धांपून व्हरचें प्रयत्न केलें. हांवें जें कितें देखलें तें तुका हांवें सांगलें. ह्या विशीं सिप्रीक दुबावाक इडें दिनासतना सोदना करची जबाबदारी तुजी. म्हजी तुका केदाळाय गरज म्हणून भोगता तर तुवें म्हाका फोन करून आपयत. म्हजें घरचें टेलिफोन नंबर ताका हांवें तिळसिलें. म्हज्या रजेची 50 दीस अजुनी बाकी आसात. तुज्या गरजेक पावच्यांत म्हाका विराराय भोगची ना. अंतर उणें करून लागीं सरोंक हांवें रस्तो उक्तो केल्लो. सिप्रीची सोरी धरूंक तें यशस्वी जालें तर बाकीचें हांवें अपेक्षिल्ल्या प्रमाणे घडचे साध्यता आसली. सिप्री लागीं कच्चाट जावन वेगळ्यासार जालो तर आदलो मोग सोदून म्हज्या जिणयेक ताका फाटीं येवंक कितें आडकळ?
तेंच जावन खुद्द आमचे मदलो अंतर उणें करूंक पेसाडतेलें. हांव ताचे लागीं काजर जावंक तयार आसलो. सेप्रीच्या अविश्वास कर्तुबाची खबर आयकतच ताचो जिनोस बदलालो. ताणें फकत तकली हालयली. असलो झटका लागतना कोणाचेय मानसीक संतोलन हालचें स्वाभावीक. सामान्य स्थितीक पाटी परतूंक वेळ लागतलो. हांव सडीत उलयलो ना. ताका परत भेटतलो म्हणून भासावन हांव भायर सरलो. घरा वेतच कारकोळच्या सैरिकेंत आपणाक आसक्त ना म्हणून हांवें मम्मीक तिळसिलें. मम्मीन कित्याक म्हणून विचारतना हांवें पसंद ना म्हणून नीब दिलें. सिंती आपणाच्या जिणेंत परत पाटी येवची साध्यता आसा म्हणसो घोट लिपयलो. मानसीक दृश्टेन म्हाका जिणेंत नवो हुरूप जागृत जालो. सिंतीच्या मोगांत सलवल्ले उपरांत हांव फकत वांचून उरलो. आतां अवचित्त परत जियोंक लागलो. त्या एका बेटे उपरांत सिंतीक परत वेग्गी बेडसो संद्राप उदेलो ना. सत सांगचें तर ताचे लागीं फोनार उलयलो तरी मिलागतेचें आव्हान फावो जालें ना. हापत्या उपरांत एक पावटी फोनार उलयतना सिप्रीचेर हांवें उसारिल्लो बदलाम सत म्हणसो दुबाव खरो जावंक लागला म्हणून सिंतीन म्हाका कळयलें. हांवें दोळ्यान देखिल्लें फट कशें जावचें. हांव खूश पावल्लों. निराश जायनाका. जिणेंत तुजें बरेंपण आसोवचें आजून जीव आसात म्हणून हांवें ताका धैर्य दिलें. सिंतीचेर उपजाल्ल्या पुनर आकर्शणांत हांव क्षणा कोसलोंक लागलो. अंतर माजवंक लागला म्हणून म्हाका खात्री जाल्लें. सुरवेर 7-8 पावटी हांवें ताका फोन केलें तरी उपरांत सिप्रीन आपले नर्त्याद्वारे दिल्ले फुगासांव हळू करूंक म्हणून ताणें म्हाका फोन करचें सदांचें जालें. ती चिचोंद्री कित्याक तुका परत परत फोन करता? मम्मीन आक्षेप व्यक्त केलो. एक पावटी तिच्या जाळाक सांपडून बुडोवन मोरसो बचाव जालाय. तिचे तावन पयस राव. मम्मीच्या सत्रायेची हांवें पर्वा केली ना. म्हज्या सर्व पिडेचें एकच वकात सिंती जावन आसा म्हणून हांव पातयेलो. सिप्री लागीं सिंतीचो डायवोर्स जातच ताचे लागीं काजर जावची इच्छा तिळसिली तर मम्मी निराकरसूंची ना म्हणून हांव जाणा आसलो. म्हज्या संतोशा खातीर मम्मी कसलोय सॅक्रिफीस करूंक तयार आसच्या वर्गाची. तिणें कशें ना म्हणून जाप दिवचें. गांवाक पावून 30 दीस संपले. 25 दीस म्हजे लागीं आसले. त्या एका सकाळीं नाश्तो जाताना सिंतीचो म्हाका फोन आयलें. हांव तुका भेटोवंक आशेतां. निशक्त स्वरान कश्टांनी उलयलें सिंती. समा समू? हांव घाबरलों. कितें समाना तें हुस्कारलें. सिप्री संगी म्हज्या संबंदांत बांदपास बोर जाल्यात. जिणेंत एक निर्धाराक येनासतना उपावना. हांवें तुका भेटचें अवश्य जालां. सिंती म्हाका भेटोवंक आशेता? म्हज्या काळजाची उडी उस्सांबोळ जाली. ते म्हज्या जिणेक पाटी येवची घडी आखरेक तरी उदेली. लांब रेसांत थकल्ल्या म्हाका यशस्वसो गीट थोड्यास मेटां पयस आसचे बरी बगलें. खंय सर? हांव आमसरलों. बंगल्याक येवं? नाका, सिंती कसकसलें. हांव तुका आज सांजेर 6 वरांचेर पणंबूर दर्या वेळार भेटतां. ताणें भेटची सुवात सारकें कळयली. दर्या वेळेर? कितलें रोमॅन्टीक. ह्या फुडें जिणेंत सिंती संगी अंतर उरचो ना. आज 2 काळजां परत उक्तें जावन एकामेकाच्या चिंतना भोगणांनी स्पंदीत जातलीं. शुअर, हांव वेळार पावतलों. हांवें बसयलें. त्या सांजेर 6 वरांक 15 मिनट आसतना हांव नमारल्या जाग्यार पावल्लों. सिंतीन येताना 10 मिनटांची गळाय केल्ली. ताणें कारांतावन भायर येवन दार लॉक केलें. उपरांत आमी रेंवेचेर सोलोंक लागल्यो. थोडो वेळ मौनता लांबली. भोवशा कोणें कशें उलोवचें म्हणून नेनासतना नव्या मोग करणाऱ्यां परी आमची चिंतना नियंत्रण सुटोवंक अत्रेकतालीं.
बुडोन वेसो तांबडो रवी आपले अक्रेचे किरणां उदकाचेर प्रतिफलीत करून जियोंची स्फूर्त जागृत करतलो. थोड्या वेळान तो नापैंच जातलो तरी ताणें अक्रेची उमेद होगडोंक नातली. अंतर नासतना सिंती सोमे सांगत आसलतना म्हाका विशेष दादोसकाय भोगली. तुवें सांगिल्लें सामा. सिंतीन एक लांब उस्वास सोडलो. सिप्री म्हजे संगी काजारांत अविश्वास आदारून आसा म्हणच्याक सरू रुजवात हांवें एकठांय केल्या. ताच्या फाटल्यान हांवें न मियारलेल्या मनशान सोदना करून दुबाव परिहार केला. तो घात आज या कालचो न्ही, जायते वर्सां तावन चालू आसा. तो कोणा लागीं आनी खंयच्या हॉटेलांत रावल्लो म्हणच्याक दस्तावेज समेत आसात. तर विवाह विच्छेदनाक गळाय कित्याक हांव मोतींत विचारलें. सवाल भायर निकाळ्ळे ना. ताची ही कर्तुबा आजकालची न्ही, कॉलेज जिणेंत हांव न्हू असली सजिणी तो जियेला. हांवें कुडसिलें. काजर जातस तो समा जातलो म्हणून हांव बरवसलीं. सिंतीन दुकां पुसलीं. कॉलेजीन शिकतना सिप्रीची आनी तुजी दोस्ती करून दोगांक मोगाची भास दिल्ली. पूण काजर जातस हांवें सिप्रीक खंयच्याय तराचो घात केलो ना. काजर जावची घडी आनी विंचवणेक सवाल येताना हांवें करोडपती बापायचो एकलोच पूत सिप्रीक विंचलो. तुका दुखतलें म्हूण कळीत आसलें तरी माध्यम वर्गान ल्हान व्हड जाल्ल्या म्हाका करोडांतय विशेष आकर्शण भोगलें. दिसपडट्या पयशांच्या अडचणेंत हांव मुक्त जावच्याक सूख नातलें. तूं गल्फा गेलोय तरी तुका विंचलें तर माध्यम वर्गाचे अडचणे जिणीभर दसतल्यो म्हणचें भें म्हजे भोंवती रेवडाल्लें. पयशे आनी गिरेस्त जिणये साल म्हाका फावो जाली. पूण सिप्री सुदारलो ना. काल हांवें ताचो विचार केलो. ताणें कितें जाप दिली जाणाय? म्हजे लागीं काजर जावन ताणें म्हाका उपकार केला आनी आपल्या खासगी संगतींनी मेतेर जायनाका म्हणालो. सिप्री लागीं डिवोर्स जाल्ले फारा हांव तुका काजारे जिणयेक स्विकार करूंक तयार आसां. चिंतना कित्याक उतरां जावन परिवर्तीत जायनात? कितें आलोचन तुजी? हांवें जाप जाणाच्या जिन्सेर सवाल केलें. तूं म्हजो सांगात दिवंक तयार आसाय? ताचे सवालान म्हाका निजायकी भावूक केलें. हांव कितें सांगूंक आशेतां तें कित्याक सलिसायेन सिंगती अशें सांगता. हो सांगात जोडच्या उद्देशानच न्ही गी हांवें सिप्रीचो घात सिंतीच्या हुजरी उक्तें केल्लो. आतां येवजिल्ल्या परी घडोवंक लागलां. आनंदीत वत्तडान म्हाका मनो केलो. तूं हुकूम कर, हांवें मोहीत आव्हान दिलें. सिप्रीन म्हाका काजाराच्या संबंदांत घात केला. घात करून आसा आनी त्या हांकार्याक आपल्या करणेचो पश्चाताप समेत ना. सिंती नागिने परी घुसपुसलें. हांव ताका बूत शिकयतलें. फकत तुवें सांगात दिल्यार पुरो. ह्या खेळांत आपाय आसा, पूण सत्राय सांबाळली तर आमी जिखोवंक शकतले. हांव चिंतून पळय. तूं गल्फाच्या उज्यांत गळताय आनी तक्क मट्टाक कमायताय. हांगासर सिप्री आपलो ट्रान्सपोर्ट धंदो, रियल एस्टेट बंडवाळ, घाटार कॉफी तोट म्हणून सांगून करोडाच्या वहिवाटांत चलोन आसा. आनी सिप्री मेलो तर त्या करोडाच्या फर्ग्याक हांव एकलींच वारसदार. मतलब म्हजी साल सवकास जाली. भारी सिंपल. तें सोडला हांवें उलोवन मुखार गेलें. कशें तरी तूं सिप्रीची खून कर, या कोणाक तरी सुपारी दिवन लगाड काडाय. खून म्हणून कळनातले परी या खुनयेंत आमचें मेतेरपणू धांपून वेचे तितलें जागृत काय सांबाळल्यार जालें. हांव तुका म्हाका मेळच्या फेरग्याचो 30% दिवंक तयार आसा. तुका उण्यार उणें 3-4 करोड फावो जातले. उपरांत तुका गल्फांत कश्टां जाय म्हणून ना. काम जालें. तुजे पयशेय तुका मेळ्ळे. फटाफट तूं तुज्या वाटेक आनी हांव म्हज्या वाटेक. नंतर आमी एकामेकाच्या जिणयेंत मेतेर जावचेंच नाका. शाश्वत अंतर सांबाळल्यार जालें. हांव आघातान
मुखार सोलोंक शकलो ना. तें जायते मुखार पावुल्लें. आमचे मदलो अंतर आतां स्पश्ट जालो. समाप्त.